आमच्या वाठारांत वेगळी देवळां आसा. माशेल हो गांव जो आसा तो बेसिकली सगळीं देवळां वेगळी देवळां आशिल्लो गांव आनी प्रत्येक गांवांत आमची शांतादुर्गा माता हांगा वास करून आसा आनी तिच्या शेजाराक आमचो रवळनाथ. आतां ही पयलींची सगळीं देवळां जेन्ना त्या टायमार आमच्या पुर्वजांनी बांदलेली ती कशा रितीन तेंच्यांनी कसल्या परिश्रमान बांदलेली ते तांकां तेच खबर. कित्याक जेन्ना आमी मोडून गेले तेन्ना तुमी आमच्या कॉन्ट्रॅक्टरांनी किंवा हांगा ते जाणट्या लोकांक सुद्दां खबर आसता ते पारे केदे व्हडले आशिल्ले आनी तरी सुद्दां ती थंय तग धरून आशिल्ली. अशें नाशिल्लें की इतलीं वर्सां जालीं सुद्दां जाल्यार ती मोडकळीस आयिल्ली. पण खंय तरी तेजी फुडें प्रॉब्लेम जावपा नाका आनी बऱ्या रितीन आमकां देवाची सेवा करूंक मेळोंक जाय ह्या दृश्टीन जेन्ना ह्या कमिटीन म्हाजे कडेन संपर्क सादलो आनी तेंच्या बद्दल म्हाका सांगलें की अशें आसा एका सोणयो ह्या म्हणजे मराठी कोंकणी आमचे भाशेन ताका सोणयो म्हणटा. ज्या जाग्यार आमचे सगळे लोक जेन्ना देवळां आयले आसता तेन्ना तांकां ते बसोंक एक सोपो आसता. तो जो आसा तेजे ते म्हाज्या फंडांच्यान एक तांकां तो बांदून दिवचो आनी आज हांव विसरचो ना. एक बऱ्या पैकी एक डिजायन केल्लो ह्याक आमचो वरगांव गांवचोच एक जावूय जो विठ्ठल गाड हेणें डिजायन केलो आनी इतलोच अप्रतीम केल्लो आसा की खरेंच म्हणजे पयलींच्या देवळाक तेणें हाणीन शोभा हाडली म्हणून हांव तेचे खरेंच धन्यवाद म्हणटा. आज देवूळ म्हणजे प्रत्येक श्रद्धास्थानूच अशें न्ही पण थंय लोकांची आतां हांव आयिल्लो तेन्ना बसलेले आमचे जाणटे लोक हांगा जे वयस्क हांगा बसलेले आसा ते हांगा बसलेले आसता. तेंच्या भितर एक गप्पा गोश्टी धरलेले आसता. एकामेकांचे विचार मांडले जातात. एकामेकांचे आयकून दुख सूख आयकून घेवपाची एक तेंची एक वेळ घालोवपाचो एक संदी तांकां मेळटा. आमच्या जिल्ला पंचायतीन आमकां एक लिमीट आसता. प्रत्येक जेन्ना काम करता तेन्ना आमकां एक 15 लाखाचेच लिमीट आसता आनी 15 लाखा नंतर आमकां ते अशें आसता की फेजीस घेवन करचें पडटा आनी त्या कारणाक लागून आमकां एक वेगळो प्लॅन करून हें करचें पडटा. तरी सुद्दां आमच्या डिपार्टमेंटान आनी आमच्या इंजिनियरान एक वेगळ्या रितीन ताका एक 2 स्लॉटांनी करून हें काम जें कंप्लीट केलां. खरेंच हांव आमच्या डिपार्टमेंटाकूय हांव धन्यवाद म्हणटा. आनी दुसरें इम्पॉर्टंट गजाल म्हाका जेन्ना जिल्ला पंचायतींच्यान कामां मेळपाक लागलीं तेन्ना म्हाका एक आमचो हांगा उपस्थित आमचो कॉन्ट्रॅक्टर आसा तो चडसो म्हाजी सगळीं देवळाची कामां ताणें इतली बरी केल्या. आमच्या माडापूचे जावं वळवयचे जावं आनी ओरगोचे जावं अशी खुबशीं तेंच्या देवळां तेज्या हातींच्यान देवळां घडल्या आनी तेणें इतल्या उत्तम रित्या तेजें काम म्हणजे तेजें देवाचें काम म्हणलें आपलें अशें आसतलें की आपूण मना पासून करतलो अशें ताणें म्हाका सांगलें. आनी खरेंच आयचो हो जो प्रोजेक्ट उबो जाला ते खरेंच ताणें मन लावन काम केलें म्हणून हो इतलो अप्रतीम दिसता म्हणून हांव ताका सगळ्यां पयलीं धन्यवाद म्हणटा. सगळे गजाली शक्य जाता. आतां आमचे प्रत्येक जे आमचे निवडून आयिल्ले जे प्रतिनिधी आसता ते पंच आसूं सरपंच आसूं जिल्ला पंचायत आसूं किंवा आमचे सर आसूं प्रत्येक गजालीक सगळ्यां कडेन रिक्वेस्ट घेवन येतात. आमचे जे लोक आसता गांवांतले प्रत्येक आमची कितें नीड आसता कितें आमची गरज आसता ती सांगपाक येता आनी त्या दृश्टीन आमी ते वावरत आसता. खंयचोय देवूळ आसूं किंवा धार्मीक जागा आसूं किंवा आमचे सार्वजनीक प्लेस आसूं ह्या सभोवतणीचो परिसर निवळ दवरप हें म्हाका दिसता आमचें प्रथम कर्तव्य जावन आसा. जे जाग्याचेर बरेचशे फुटफॉल्स किंवा भक्तिमय अशी गर्दी जाता आनी म्हणूनच ते सुंदर परिसर थंय दवरप हो तितलोच म्हत्वाचें आसा. तें एक अनोखें काम आज आमच्या बाबान आनी ताजो सन्मान केल्ले बद्दल देवस्थानाचे हांव खूब मना पासून आभार व्यक्त करता. प्रत्येक फावटी आमचे खास करून कार्यकर्ते आपलो वेळ काढून जे आमचे हांगसरची कामां आमी जी केल्लीं आसात ती कामाक फावंडेशन घालपा खातीर मागीर तो सांज आसूं मागीर ती सकाळ आसूं हें कितें सांगता की ही फक्त जबाबदारी निवडणूक आयिल्ल्या लोकांची न्ही किंवा रिप्रेझेंटाची न्ही ती आमची सगळी जबाबदारी आसा. कारण जो आज पंचायत म्हणू नाका सरपंच म्हणू नाका जिल्हा पंचायत म्हणू नाका आमदार म्हणू नाका हे काम जे करता ते आमच्या खातीर करता आणि तेच प्रार्थनीय आसा. कारण सरकार आज वेगळ्या खात्यांचे वरवीं जो अवाढव्य खर्च करता हो त्याच लोकांचो पैसो त्याच टॅक्सपेयर्सांचो पैसो. म्हणून जोपर्यंत आम्ही ह्या सगळ्याच
साधन सुविधेक किंवा विकासाचे कामाक आमचो सहभाग दाखयनात तोपर्यंत हो प्रोजेक्ट आपलो असो दिसना. आणि म्हणूनच ह्या ग्रामस्थ सोडून जे भायल्यान सुद्धा म्हणजे शेजारच्या वाड्याचे म्हणू नकात किंवा जे शेजारच्या पंचायतीचे म्हणू नकात विविध साभार आपले सामाजिक कार्याची तांकां भान आसा आणि आपले कर्तव्याची जाण आसा. त्या कर्तव्याच्या जाणेनूच आज आमी हांगसर उपस्थित आसात आणि हे बरें काम आज संपूर्ण जगा मुखार म्हणपा खातीर जाचो मौलिक जर कोणाचो जर वांटो जो आसा जाल्यार तो पत्रकाराचो आसा.